बीजेपी आणि काँग्रेस पार्टी चवथाळ्या पहिल्या दिसाच्यान आमच्या पार्टी फाटल्यान आणि आमच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान लागिल्ली आसा। पयलीं तुमी पळयलें मिडिया आणि सोशल मिडियाचेर अपप्रचार स्प्रेड करपाचो प्रयत्न केलो की आमी फक्त मतां फोडपाक आयल्या नाल्यार असली कामां करता आमी ते करता। ताज्या मागीर तुमी पळयलो की बाब गितेशाक कॉन्टेस्टूच करून दिवचें ना अशें एक षडयंत्र ताणें रचयलें दोगांयनी मेळून आणि नॉमिनेशनाच्या वेळार ताजें नॉमिनेशनूच भायर उडोवपाचो प्रयत्न केलो। पूण आतां नॉमिनेशन ताजें एक्सेप्ट जालें आणि इतले दीस बरो प्रचार चल्ला आणि लोकांचो प्रतिसाद पळोवन भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस पार्टीक दोगांयकूय घाम सुटला आणि इतलो घाम सुटला की तांणी आतां येदे व्हडलें षडयंत्र केलां की आमच्या कॅन्डिडेटाक अरेस्ट करपाचो। म्हणजे 4 दीस उरले कॅम्पेनिंगाक, हे 4 दिसान कितें घडोवंक शकता आमचो कॅन्डिडेट आणि आमची पार्टी हे चिंतून तांकां इतलो घाम सुटला की तांणी ताका अरेस्ट करून तुरुंगान घालून ताका कॅम्पेनूच करूंक दिवपाचें ना अशें षडयंत्र तांणी रचयलां। तुमी पळयलें की सोमारा एक नॉन बेलेबल वॉरंट काडलें आमच्या कॅन्डिडेटाच्या अगेन्स्ट एक खंयची तरी ओल्ड केसीन। आतां ह्या केसीन जशें सांगलें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की दॅट अरेस्ट वॉरंट हॅज रीच द फोंडा पुलीस आणि पुलिसांचेर खूब प्रेशर आसा की बाब गितेश नायकाक उखलून आतां विकेंड आसा कशें तरी भितर घालात आणि कॅम्पेनिंगाचे तितले उरल्या दीस ताका भितर दवरात आणि ताका कॅम्पेनिंग करून दिवं नाकात, लोकां पर्यंत पावंक दिवं नाकात असो तांकां ऑर्डर आयला अशी आमकां म्हायती आयल्या। हांव विचारूंक सोदतां ही जी केस म्हाका दिसता मिडियान सगळ्यांक खबर आसा ही एक धाकटीशी केस 2 वर्सां पयलींची। इट इज नॉट अ मर्डर केस, इट इज नॉट अ रेप केस। म्हणजे मर्डर आणि रेपिस्ट एक्चुअली गोंयभर सगळे सुशेगाद भोंवतात, पूण धाकट्याशा केसीन बाब गितेश नायक मर्डर आणि रेपिस्ट आशिल्ल्या सारको इतलो प्रेशर घालून इतल्या घाईन ताका अरेस्ट करपाची घाई कित्याक करता भारतीय जनता पार्टीची पुलीस। म्हाका दिसता हातून क्लियरली कळटा की दिस इज नथिंग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी। हाजे टायमींग पळयात, कोर्टान सुद्दां मेच्या 8 तारखेची डेट दिल्या, पूण हांकां इलेक्शन कॅम्पेन 4 दीस उरला त्याच्या पयलीं ताका उखलून व्हरपाची घाई आसा। दिस इज नथिंग बट अ कंप्लीट हाजे टायमींग पळयात तुमी, इट इज नथिंग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी की आम आदमी पार्टीची कॅम्पेन बंद जावची आणि बाब गितेश नायक लोकां पर्यंत पावचो न्ही। तुमी पळयलें की बाब गितेश नायकाक हे पयलेंदा जावंक ना, 2012 सुद्दां जेन्ना तो कॉन्टेस्ट जाल्लो ताज्या पयलीं सुद्दां ताका अरेस्ट केल्लो एका फेक केसीन। सो हे ताज्या फाटल्यान कित्याक लागला? वॉट इज इट अबाउट गितेश नायक दॅट स्केर्स बोथ द बीजेपी अँड द काँग्रेस पार्टी? सो आमी हाजो निशेध करता आणि आमी सांगता की भारतीय जनता पार्टीक आणि काँग्रेस पार्टी दोगांयकूय सांगता, त्या खातीर हांवें तुमकां सांगलें की लायव्ह वचात, तुम्ही लायव्ह वचून सगळ्या जगाक दाखयात की बाब गितेश नायक तुमच्या समोर उबो आसा, ही इज कॅम्पेनिंग, वी आर नॉट स्केर्ड ऑफ एनीथिंग। लिपोवपाचें कांयच ना, आमी लिपोवंक ना। तुमकां कापासदात आसा जाल्यार आमच्या कॅन्डिडेटाक हात लावन दाखयात तुम्ही, म्हणून हांवें सांगलें तुमकां लायव्ह वचचें। फुडें हांव मागता बाब संदेशाक 2 उतरां उलोवची ह्या मुद्द्याचेर। केसीचे डिटेल तसो गितेश तुमकां सांगतलो, पूण हांव तुमकां एक बॅकग्रावंड आनी हांव फोंडेच्या जनतेच्या आनी गोंयच्या जनते खातीर हें सांगता, कित्याक जे ऑपोजिशन आसा तांकां हें खबर आसा, ते खबर आसून सुद्दां हें जे पॉलिटिकल गेम ते खेळटात ताच्या खातीर हांव लोकां फुड्यान हें मांडपाक पळयता। केस सिंपल आसा। ह्या केसीन खरें तर बाब गितेश एक विक्टीम, एक मनीस आपलें घर विकपाक काडटा, गितेश तें घर घेता, तें घर घेतिल्लो पेमेंट तो ताका करता, पण तो जो मनीस हें घर विकता तो गितेशाक हें सांगना की ह्या घराचेर आपल्यान लोन काडिल्लें आसा, बँकेचें लोन त्या घराचेर आशिल्लें हाची जाणीव दिनासतना तो तें घर विकता। ताज्या नंतर ही केस गितेश ताजेर केस घालता आणि ती केस कोर्टान चालू आसा आणि ताका सांगला की गितेशान जे चॅक ताका दिल्ले आसात ते परत कोर्टाक हँड ओवर कर, कित्याक ताज्या मदीं आनी एक भानगड आशिल्ली की ताज्या त्या मनशा मदीं आनी ताज्या घरकान्नी मदीं इश्यू आशिल्लो, सो ताज्या घरकान्नीन इंटरफियर केला कोर्टान, म्हणून कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा की ते जे चॅक जे गितेशान ताका दिलात ते ताणें कोर्टान डेपोजीट करचे अशी इन्स्ट्रक्शन त्या
मनशाक आसा तरी आसतना तो खंय तरी वचून ही केसीस घालता आनी आज भारतीय जनता पार्टीची पुलीस बाब गितेशाक अरेस्ट करपाक पळयता. हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक पळयता बीजेपीच्या पुलिसेक, बीजेपीक आनी काँग्रेसीक हातून आनी एक मजा पळयात. काल काँग्रेसीचो उमेदवार आसा तो सांगता की तो अरेस्ट जावपाचो आसा आपाचो कॅन्डिडेट आनी आज फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर खरे भशेन वॉरंट पावता. हाजो अर्थ कितें? हें कितें दाखयता? हें दाखयता की काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट आसा तो बीजेपीच्या हातीन खेळटा. ना जाल्यार इंटरनल बीजेपीचे इन्फॉर्मेशन, इंटरनल ॲडमिनिस्ट्रेशनाचें इन्फॉर्मेशन हें ह्या कॅन्डिडेटाक कशें मेळटा? कोण सांगता? हो प्रश्न प्रत्येकान हाजेर विचार करपाक जाय. सो इतलेंच सांगपाचें आसा काँग्रेसीकूय आनी बीजेपीकूय आनी पुलिसेकूय. आमी समर्थपणे आम आदमी पार्टी गितेशा बरोबर उबी आसा. गितेशूय समर्थपणे तुमकां फेस करतलो. तुमकां कापस्ताद आसा जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें, तुमकां जर कापस्ताद आसा आमच्या कॅन्डिडेटाक हात लावन दाखोवचो. आमी म्हणटात हात लावन दाखोवचो. कित्याक फकाणां न्ही, आमकांय आमचे रायट्स खबर आसात, आमी जाणात. आनी बीजेपीक स्पेशली सांगपाक पळयता, वी आर नॉट काँग्रेस, वी आर आम आदमी पार्टी. काँग्रेसी भशेन भिवन आमी फाटीं सरचे ना, तुमच्या बरोबर सेटिंग करचे ना. आमी तुमच्या अगेन्स्ट लढटले. तुमच्या प्रत्येक अन्यायाक तितल्याच ताकदीन तुमकां आवाज दितले, उत्तर दितले. हें लक्षांत दवरात. नितेश बाब, पुरा ह्या एपिसोडा कडेन तुमी कशें पळयता? पळयात, हांवें लास्ट 2012 इलेक्शन लढलेलें. तें इलेक्शन लढच्या पयलीं सुद्दां म्हाका अशेंच त्रास केले. म्हाजेर मायनींग केस घातली, ती बी 500 करोडाची मायनींग स्कॅम घातली म्हाजेर. तेन्नाय म्हाजें कॅम्पेनींग म्हाका तेन्नाय भोंवपाक दिलो ना. आयज ती परत वेळ येयल्ली आसा. आयज हांवें परत म्हाजें कितें आसा तें हांवें परत आयज लोकांक दाखयलें. लोकांनी म्हाजो प्रतिसाद दिलो आनी तो प्रतिसाद दिल्या नंतर हे दोनी पार्टी तेंचें कशें घेतलें तें म्हाका समजना. पूण कित्याक लागून म्हाका इतके हॅरेसमेंट करता? हांव एक सामान्य मनीस, म्हाका सोडूनय भायर, म्हाका कॅम्पेनींग करूनय सारकें. कित्याक म्हाज्या कॅम्पेनीच्या अगेन्स्ट येता तुमी? लोकां कडेन पावपाक म्हाका कित्याक दिना? इतके जर तुमकां जर भिरांत आसा जाल्यार तुमी इलेक्शन कित्याक लढटा? तुमी डायरेक्ट जाहीर करा की बाबा आपण हें म्हणून. सो म्हाका म्हणचें कितें आसा, आयज आमच्या प्रेजिडेंटान म्हटलें, वाल्मिकी बाबान, आनी आमच्या वायस प्रेजिडेंटान म्हटलें की म्हाका इतके त्रास जाता आयज. हांव तुमकां भिना. हांव भिना कित्याक हांवें कसलें पाप केल्लें ना. हांवें कोणाक फटिंगपणां केल्लीं ना. कार्लोस बाबान सुद्दां दोतोरान म्हाका लास्ट तेजे स्पिचीन फटींग म्हटलो, चोर म्हटलो. तेन्ना सुद्दां म्हाका तेंच्यांनी मोरल म्हाजो डावन करपाचो प्रयत्न केलो, पूण म्हाजो मोरल डावन जालो ना. आनी हेजेरूय म्हाजो मोरल डावन जावचो ना. कित्याक म्हाज्या वांगडा म्हाजे 2 भाव आसा, म्हाजी फूल टीम आसा, आम आदमी टीम आसा. हेजेर म्हाका भरपूर ट्रस्ट आसा आनी ह्यान मुखार ह्या टिमी वांगडा हांव फुडें सरतलो. तुमच्यान जाता जाल्यार हाडून दाखया. 2012 मायनींग स्कॅम केलो मिनिस्टरान म्हणून गोवा म्हणटाले बीजेपी. पूण तोच मनीस मिनिस्टर आहा तो आतां बीजेपीन आसा. तो हेजेर हें कितें पॉलिटिक्स चल्ला कितें काय विदेशाक भिल्यार? 100% भिल्यार. जशें सांगलें, पयलीं ताणें अपप्रचार करपाचो प्रयत्न केलो की आम आदमी पार्टीचे फोंड्या कांयच ना, कित्याक ते कॉन्टेस्ट करता, हें तें. पूण जशें जशें बाब गितेशाचें नांव एनावन्स केलें, जशें आमी प्रचार सुरू केलो, तो प्रतिसाद पळोवन आज भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी दोनूय भियेल्ली आसा. कित्याक जशें सांगलें, पयल्या दिसाच्यान दे वॉन्टेड अ स्ट्रेट फायट इन पोंडा. कित्या खातीर? कित्याक ही फ्रेंडली फायट पूण तुमी जाणा न्ही कितें तें? ही फ्रेंडली फायट चल्ल्या. हे दोनूय कॅन्डिडेट बीजेपीन दवरल्या आनी तें सेटींग आज बाब गितेश नायक रिंगणान आसा म्हणून सगळें अपसेट जाला, म्हणून ताच्या फाटल्यान लागले. हे पळयात न्ही तुमी, स्टेटमेंट आनी सगळे षडयंत्र काँग्रेस मिडियान सांगता आनी बीजेपीची पुलीस ते सगळें इम्प्लिमेंट करता. सारकें हांचें सेटींग सारकें लोकां कडेन उगडें आसा. सो जशें सांगलें, हे जे गितेशाक म्हणजे पयलीं कॉन्टेस्ट नाच करपाचो जो षडयंत्र प्रयत्न केलो आनी आतां कॅम्पेनींच्यान ताका फाटल्यान दवरपाचो प्रयत्न केलो, हे फोंडेकार पळयतात. पीपल ऑफ फोंडा आर वॉचिंग. आनी 9 तारखेक ह्या षडयंत्राचें उत्तर
फोंडेकार ह्या दोन्ही पार्टींक दितले. काल जी मिटींग जाली आमची आनी जाका ऑलमोस्ट 3 ते 3.5 हजार लोकांचो प्रतिसाद, फोंडेकारांचो प्रतिसाद. हाज्या पयलीं कितलेशे पॉलिटिकल पार्टीच्यो मिटींग्स जाल्यो, पण म्हाका दिसता त्या मिटिंगांनी असो प्रतिसाद केन्ना मेळूं ना. सो तो प्रतिसाद पळोवनूय खंय तरी हे म्हाका दिसता हाल्लात, हांची जमीन पांया सकयल्ली हाल्लेली आसा. आनी आतां ताज्याच खातीर ही सगळीं जी षडयंत्रां आसा ते करपाक लागलात. हाज्या मुखार ते कदाचित चड करतले, पण आमी लास्टाक परत तांकां हेंच सांगपाक पडटा, तुमी कितेंय केलें तरी हे इलेक्शनां आमी पावरफुली लडटले, लास्ट मिनटार लडटले आनी जिखतले. लडटले आनी जिखतले. खंय तरी अशें आयकपाक मेळटा की काँग्रेसीची खंय तरी जी जाहीर सभा जावपाची आसली ती खंय तरी कॅन्सल जाल्ली आसा, ती जावची ना अशें म्हणून सांगतात. आनी जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना सांगलें तेंच्यांनी की 6 तारखेक आमी रॅली काडटले. पण कशें आसा, आमी आमच्या प्रचारान बिजी आसात. आमी काँग्रेस जावं BJP कितें करता ताचेर आमी नाच. कित्याक आमचे कडेन टायम कमी आशिल्ल्या कारणान आमी कंप्लिटली प्रचारांत वाहून दिलात. आमी लोकांच्या मुद्द्या खातीर लडटात. लोकांचे मुद्दे फुडें कशे सॉर्ट आवट करपाक ताज्या खातीर आमचो विचार चालू आसा. आनी हातून सगळ्या हातून आमी काँग्रेसीचो प्रचार जावं आनी कोणाचो प्रचार आमकां लागूना. आमी फक्त इतलें सांगतात की तांच्यांनी आमच्या प्रचारा मदीं येवचें न्ही. तांचें जें काम आसा तें करून आमकां आमचें काम करपाक येवचें. 2 दीस पयलीं जेन्ना आमची जाहीर सभा जाली तेन्ना हांवें सगळ्यांक एक म्हटलेलें की जे सामान्य मनीस जे आसा हांगा तांकां हे वयर सरपाक दिना म्हणून. हे तशेंच करता, जशें म्हाज्या वांगडा करता तशें तुमच्या वांगडा करतले फाल्यां. हें काल म्हाज्या जाहीर सभेन सांगलेलें. सो हेजेर तर तुमकां तर निशेध करपाचो आसा जाल्यार आमकां तुमी साथ दिया आतां, हें सांगून म्हाका हें करता. आनी पळय मिटींग अनावन्स जाली, आमची मिटींग अनावन्स जाली आनी मिटींगेक जेन्ना लोक जालो तेन्ना हें वॉरंटाचें षडयंत्र सुरू जालें. त्या आमचो नॅशनल लिडर अरविंद सर येवन वयतरी दुसऱ्या दिसाक हांवें GNAची इंटरव्यू पयला. GNA तेका केतन भाटीकार म्हणटा चॅक बाउन्सिंगाची उलय म्हणटरी हें षडयंत्र BJP आनी काँग्रेसीचें हें चालू आसा. आनी हें मेन म्हणल्यार तेजो प्रचार जावचो न्हू म्हणून हें तयार केल्लें एक षडयंत्र आसा.